रामा काणकोणकर अटॅक प्रकरणात आज एक वेगळी कलाटी मेळ्ळी। रामाची बायल रथी आज सकाळी डीजीपीक वचून तांणी एक मेमोरंडम दिलो आणि तातूंत रामाचो स्टेटमेंट मिडियाक कसो लीक जालो हाचेर प्रश्न केलो। पत्रकारांकडे उलयतना ती लीक स्टेटमेंटा विशीं उलयली, पूण ताणें ह्या स्टेटमेंटान खंयच्याच पॉलिटिशियनाचें नांव घेतला काय घेवना हाचेर उलोवपाक न्हयकार दिलो। तिणें सांगलें की तुमी एसपीक मेळा आनी विचारा आनी आपूण एसपीक अपील करता की ताणें ह्या स्टेटमेंटा विशीं सांगचें। तुमकां आपोवपाचें कारण म्हटल्यार तुमी पळयलां आसतलें की शेनवारा दिसा एक न्यूज चॅनलान फूल स्टेटमेंट आसा तो व्हायरल केल्लो आसा आनी तेज्या रिगार्डींग त्या दिसा तेन्ना हांव PIक मेवल्लें, कित्याक जेन्ना हांवें स्टेटमेंट एप्लाय केल्लो 3 तारीख कॉपी दिल्ली की हांवें म्हाका ही स्टेटमेंट कॉपी जाय म्हणून, पूण म्हाका तेन्ना 3 तारीख दिवंक नासली आनी जेन्ना 4 तारीख म्हाका तेंच्यांनी सांगलें तेन्ना तेणी सांगलें म्हाका की आमी तुका स्टेटमेंट दिता पूण तो स्टेटमेंट भायर व्हायरल जावपाक जायना आनी तेच दिसा सांजचो स्टेटमेंट फूल मिडिया थ्रू भायर येयल्लो आसा। सो तेका लागून हांवें आयज एक ऑफिशियल एक कंप्लेन केल्लें आसा पेंजीम PIच्या अगेन्स्ट की जेन्ना तेच सांगता की हो हे सेन्सिटीव केस आसा आनी हेजे जे रिलेटेड कितें इन्फॉर्मेशन आसा तें भायर व्हायरल जावपाक जायना आनी तेच हें इन्फॉर्मेशन भायर व्हायरल करता, कित्याक स्टेटमेंट आसा तेजी कॉपी एक म्हाजे कडेन आहली आनी एक पुलिसेन आहली, जाल्यार ती मिडिया कडेन पावली कशी हो फर्स्ट एक क्वेश्चन जाल्लो आसा। आनी दुसरें म्हटल्यार जेन्ना ती मिडिया कडेन पावता तेन्ना हे पुलीस तेजेर कित्याक इन्वेस्टिगेशन करिना। आतां आमी एक ऑफिशियल लेटर ऑलरेडी इन्वायट केल्लें आसा एसपीक आनी डीजीपी आमकां मेळोंक ना, एसपीक आमी दिल्लें आसा आनी आमी ताका सांगलां की तुवें ना तेजेर इन्वेस्टिगेशन करचें, कित्याक ते म्हणटा की आमचे थ्रू वचोंक ना, तुमचे थ्रू वचोंक ना जाल्यार कोणें दिलें। आनी ही जी सेन्सिटीव केस आसा आनी आमचें जें पर्सनल इन्फॉर्मेशन आहा जो स्टेटमेंट आसा तो हांकां मिडियाक सुद्दां कोणें रायट दिलो भायर हाडपाक। आनी दुसरें म्हटल्यार तुमकां सांगपाक सोदता की सद्या आतां ही म्हाका अशें दिसता न्हू की पुलीस आसा पळय ते आतां आमचें इन्वेस्टिगेशन फुडें करपाचें ना जशें आमकां जाय तशें। सो तेका लागून हांव मागता की हें इन्वेस्टिगेशन क्रायम ब्रांचच्या थ्रू वयचें ना जाल्यार जो हायकोर्टाचो रिटायर्ड जज आसा तेज्या थ्रू वयचें, कित्याक हें इन्वेस्टिगेशन खंय ना खंय हें लीक करून ही केस वीक करून हिका हांगाच काबार करपाक सोदता आनी जो मास्टर मायंड आसा आनी हे गुंडा आसा तांकां प्रोटेक्ट करपाक सोदता। शेनवारा जेन्ना तुमच्यांनी प्रेस घेतली पळय तेन्ना तुमच्यांनी सांगलेलें की हितून मास्टर मायंड रामान नांव घेवंक ना म्हणून। हांवें सांगूंकूच ना, तुमच्यांनी तेजी प्रेस घेतली, हांवें सांगूंकूच ना, हांवें तुमच्यांनी वयल्यान प्रेसाक ब्लेम केल्लो न्हू, फेक न्यूज आहा म्हणून मागीर तितून सगळें सत्य आहा स्टेटमेंट तुमच्यांनी वाचला आसतलो तो स्टेटमेंटान तेणी सांगला मरे, तेणी स्पेशल मेन्शन केला मरे सगळे इश्यूज, होम मिनिस्टर आहा सगळें आसा मरे तितून स्टेटमेंट मास्टर ऑब्वियसली आहा। तुमी जे स्टेटमेंट कोणाक मेवला पळय हांव ताका रिक्वेस्ट करता की तुमी तो थारली रीड करा आनी हांवें एसपीक सांगला की बाबा सर तूं भायर यो आनी जें कितें आसा पळय तें सगळें मिडियाक सांग, कित्याक हें इन्फॉर्मेशन एसपी या पुलिसा थ्रू भायर वचपाक जाय, अशें भितरल्यान लीक जावपाक जायना। सो तेका आमी रिक्वेस्ट केला की बाबा सर तूं यो आनी जें कितें आसा पळय इन्वेस्टिगेशन खंय पावलां आनी खंयल्यान आतां खंयच्यान खंय पावपाचें आसा आनी हातून कोण इन्वॉल्व आसा तांकां सगळ्यांक तुमी भायर काडून मिडिया फुड्यान हाडचें म्हणून सांगलां ताका, तेणें सांगलां आपूण करता म्हणून सांगलां। तो सद्या म्हणटा की इन्वेस्टिगेशन अजून पर्यंत फुडें वचना, आतां कित्याक वचना तेवूय खबर ना, कित्याक सगळें क्लियर आसा, फूल क्लियर आसा, इवन मिडिया हितून इन्वॉल्व जाता हेवूय फूल क्लियर आसा। बाबा हें इन्फॉर्मेशन भितर कोणें दिलें हें ताका हांवें फायंड आवट करून सांगलां। आता मिडिया तुम्ही इन्वॉल्व जाता म्हणटा, मिडिया समज इन्वॉल्व जातलेले इतले मिडिया तुका हांगा दिसता नासलें न्हू, हांवें नांव घेवंक ना, आतां सुद्दां मिडिया हांगा येयल्या ताका लागून तुमकां देव बरें करूं म्हटलां तुमकां, कित्याक तुमी येयले आनी तुमी म्हाका सपोर्ट केला, म्हाजें इन्फॉर्मेशन तुमी सगळ्यांक पावयलें। आतां तुमी इतले हें म्हणटा जाल्यार GMC कडेन तुमी बुलेटीन मागचें न्हू की रामाची बुलेटीन तुमी रेकॉर्ड दिया म्हणून रिकॉर्ड आमी पळय ऑलरेडी सगळ्यांक कोणाक मागपाक जाय पळय तिंका आमी ऑलरेडी मागलेलें आसा आनी येतले पळय तेन्ना तुमकां आमी सांगताले, पूण हितून कितें मेन रोल आतां पुलिसान करपाक जाय पूण ते करिना अशें म्हाका दिसता, म्हाज्या फॅमिलीक दिसता, सगळ्यांक दिसता। तुमकां खबर आहा मास्टर मायंड हितून कोण इन्वॉल्व आहा तो, कोण इन्वॉल्व आसा ते आतां क्लियर कट आसा, सगळें आसा ते आतां पुलिसांनी काडूंक जाय ना रे भायर। हय मात तुमी आतां स्टेटमेंटान सांगला म्हणटा न्हू कोण इन्वॉल्व आहा, तुमी ऑन रेकॉर्ड डायरेक्ट नाव ऑन रेकॉर्ड जर तुमच्याकडे एक मिनिट सांगला स्टेटमेंटाचेर आतां पळय हांवें सांगलां पळय आतां हांवें एसपीक सांगलां सर जो स्टेटमेंट तुमचे कडेन पावलेलो आनी ऑलरेडी जो लिकूय जाल्लो सो तेज्या बद्दल कितें इन्फॉर्मेशन आहा पळय तें तूंच येवन भायर दी म्हणून सांगलां तुमकां। सो तुमी प्लीज ताका क्वेश्चन करा, कित्याक ताका आतां आमी सांगलां तो तुमकां बेस्ट एंड बेस्ट तरीकेन तुमकां सांगतलो। थँक्यू। आज सांजवेळाचेर सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलीस नॉर्थ राहुल गुप्ता हाणें एक पत्रकार परिशद घेवन ह्या स्टेटमेंटा विशीं म्हायती दिली। ताणें सांगिल्ल्या प्रमाण रामान एकट्याक आयडेंटिफाय केला मिंगेलाक, जाल्यार 2 जाणां बद्दल ताणें डिस्क्रिप्शन दिलां। पत्रकारांनी ताका विचारलें की रामान खंयच्या पॉलिटिशियनाचें नांव घेतलां काय ना, ताचेर ताणें नेगेटिव्ह उत्तर दिलें, मात ताणें म्हटलां की तपास चालू आसा। I have called this quick press conference regarding
a few narratives that are going on regarding the Karanzalim assault case, that is Panji PS crime number 125/2025. There are a lot of versions in media which are going on about victim Rama Kankonkar's statement. So I wanted to narrate a few points related to that. First of all, see, victim's statement holds a lot of importance for our investigation, because it gives us first-hand account of how the events unfolded. It gives us account of how the description of the accused, all those who are involved, and the sequence of event that followed. In this case also, the statement of the victim Rama Kankonkar was recorded on 2nd of October 2025 at ward number 121 GMC Bambolim by the investigating officer of Panji police station. And in this statement, he has given detailed account of how the group of individuals assaulted him near Kamakshi restaurant in Karanzalim. And he has said that during the assault, he had identified one Mingail, and he had also described two more accused, that their description, their color of clothes and the other kinds of description. And he has said that he can identify more attackers if they are presented to him. He has further narrated that Mingail in past also has tried to assault him twice in Agasain. It was both the incident happened earlier this year. Apart from this, he has not given any name, but we are still investigating from all possible angle, and we will file a strong charge sheet in this case as per the available evidences before the court. Thank you. Sir, has name of any politician come during this investigation? See, अभी तक तो हमारी इन्वेस्टिगेशन में ऐसा नहीं आया है, बट हमारी इन्वेस्टिगेशन चालू है। सर, दूसरा एक ही पॉइंट सर, जब उसका स्टेटमेंट रिकॉर्ड हो रहा था तभी उसने कुछ कहा कि ये पर्सनल एनिमिटी उसकी दुश्मनी थी या और क्रक्स है स्टेटमेंट का, मैंने आपको बताया है। सुरवातेक पासून जेन्ना आमी बातमी ब्रेक केली तेन्ना आमी म्हणटाले की रामान आपले जबानीत कोणाच पॉलिटिशियन मास्टरमाइंडाचें नांव घेवना। आयच्या ह्या दोन्ही स्टेटमेंटा वरवीं दोन गजाली क्लियर जाता की गोवा न्यूज हबान हाडिल्लो स्टेटमेंट हो खरो आशिल्लो, फेक न्यूज म्हणून जो बोवाळ चालू आशिल्लो ती खरी न्यूज आशिल्ली, आनी दुसरें म्हणजे रामान आपल्या स्टेटमेंटान आतां म्हणसर तरी खंयच्याच पॉलिटिशियनाचें स्ट्रेट नांव घेतिल्लें ना। तुम्ही पळयतात GNH। ओ मेलो कितरे रास्ता पोस मरे जॉन बाब टायर झाल्या मरे ब्रेक आनी केस लागतले मुझे भाशेन हड्डे जाले इथे हॉडी चेंज कर मरे कितें टायर चेंज कर मरे खंय चेंज केला बरे येच योकोहामा टायर एक्सप्रेस ओय योकोहामा टायर एक्सप्रेस सगळे टायर सोल्यूशन एका जाग्यार नवे टायर्स विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी वाह मॅगविल्स वाह टायर चेंज टायर सर्विस वाह नायट्रोजन गॅस बिल अलाइनमेंट एंड बॅलन्सिंग अरे वाह पेपरलेस बिलिंग आणि जायते हे सगळे बेस्ट प्राइस आणि एक्सप्रेस सर्विस गाडी सारखी बटर आणि सर्विस सारखी फास्ट मरे फास्ट नो एक्सप्रेस योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल आलेम हायवे मारगांव आनी मग दोतोरा घेवत मरे होय